बागेवन फ्रांसीस शावराचेर रेलिकेन बेसांव जी कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची मोनाची आत्म्याची पेकोवणी सावथ भलायकेन गोठांय मेळच्याक, जांकां आजून काम मेळोंक ना तांकां काम मेळच्याक, जांकां काम मेळ्ळेलें आसा पूण तांच्या कामांत ती पर्मनंट जावंक ना तर तांकां तें फावो जावच्याक, अभ्यास करूंक खूब जाणां म्हणजे फाटीं फुडें जातात जायना करपाक तांकां मदत मेळच्याक, फुडलो अभ्यास करूंक सोदतात तांकां परवानगी परमिशन मेळच्याक कोर्सांक ओ व्हडल्या शिकोवण्यांक. तर जी कोण आयज प्रवास करतात ओ प्रवासाची तयारी करतात तांकां मदत मेळच्याक, तांचो बड्डे आसा तांकां बेसांव मेळच्याक, जी कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयता तांकां देवान राखचें आनी सांबाळची, जी कोण आयज काजार जाता तांकां देवान बरे भशेन फुडाराक तांच्या बेसांवान दवरची, जी कोण बुजवण सोदतात तांकां बुजवण मेळची. ह्या गरजो आनी मागणी आसात ती मनांत दवरात आनी हो आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमकां सांबाळूं, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळचो पोरजोळ तुमचेर घालून तुमकां प्रसन्न जावं, सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगे लोयांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पळयतात मे सगळें बापाक वाखाणटा हांव आनी सोरपो दितात. देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. सांबाळून आमकां गोपान तुज्या.